डेली घेता सोपो पण काल आम्ही येऊन ना घेऊन ना आणि आज आम्ही शॉपांक वयर बसले म्हणून आज आम्ही सोपो दिवंक ना आज आम्ही दिवचो नसो सोपो आपण असा म्हणटा तो तुम्ही कित्याक भियेतात काय विचारता सांगपाचें आनी आमकां हांगा पासून घेवपाचें न्हू इतलेंच आमचें म्हापसा मार्केटान आशिल्ल्या भाजीपालो विकपी विक्रेत्यांक नगरपालिकेन जागा खाली करपाक लायली। ह्या संबंधान आमकां कांय रितसर कळयलें ना म्हूण विक्रेत्यांचो आरोप आशिल्लो। आमचें सामान आमी काल तशेंच व्हेलें, मात आज परत घेवन आयली जाल्यार नगरपालिकेच्या कामगारान आमचे कडेन अपमानास्पद भाशा वापरून आमचो अपमान केल्ल्याचो आरोप सुमार 27 बायलां विक्रेत्यांनी केल्लो आसा। आमकां सामान काड सांगलें, मात त्याच वांगडा नाका जाल्ली उतरां सुनयली असो आरोप बायलां विक्रेत्यांनी केला। दरम्यान ह्या विक्रेत्यांच्या आदाराक कांय राजकारणी तशेंच समाज कार्यकर्ता धांवून आयले। आमचो अपमान करपी मनशाचेर कारवाय जावंक जाय अशें म्हणत विक्रेत्यांनी म्हापसा पुलीस स्टेशनार भेट दिली। त्याच प्रमाण नगरपालिकेनूय हाचेर कारवाय करची अशी तांणी मागणी केल्या। तो म्युनिसिपालिटीचो एकलो कोण येता मोठी कल्साव घालून आनी खूब उलयता तेंचे वेपार ओडूक मारतलो आनी कितें कितें न्हू तसलें उलयल्यार तेंकां बाबडे आमी बोललो आनी मागीर तेंच्यांनी हांगा गाडी मारून स्टार्ट केलें डेली घेता सोपो पण काल आमी येऊंक ना घेऊंक ना आनी आज आमी शॉपांक वयर बसले म्हणून आज आमी सोपो दिवंक ना आज आमी दिवचो नसो सोपो तेंकां सोपे स्लिपी दिता आपण असा म्हणटा तो तुम्ही कित्याक भियेतात काय विचारता स्लीप पयशे कसले घेतात बसता म्हणून ते 50 रुपया आमचे डेली घेता शुक्राचो जास्त 150-100 घेता आणि बरोवन कांयच दिना ना ना स्लीप दिना आमकां थोड्या लोकांनी भरचे उरले खंय तरी लोक गेली भायर आणि थोड्या लोकांनी भरले म्हणजे भरूंक ना तेका लागून तेंच्यानी काळ मारली आमकां बसांक दिले दिसून 50 घेता ते स्लिपी दिना आणि 5 रुपया कोयराचे आणि घेता शुक्रारचे 5 घेता कलेक्ट करता तरी आता हो नाल्लो आसा हे नाल्लो आमी गोंयचे सिंबॉल आहे नाल्लो म्हणल्यार आनी नाल्लाक आमी देव मानता आणि आमी हे सगळे मंत्री आमदार कोणी आसत हे तुम्ही नाल्लो जेन्ना खंय आमी म्हणटा नाल्लो चडयलो उद्घाटन करतना तेन्ना नाल्लो चडोवपाक हो नाल्लो व्हरता तुम्ही आज ती बाबडी हांगा नाल्लो घेवन बसल्या ताजी तरी कितें तरी दवरा मरे तेही तुमकां ना तुम्ही व्हडले देशाची धर्माचे उलयता हे भाजपा हो धर्म तुमचो हे नाल्लाचे तरी तुम्ही मान राखा मरे सांगता मागणी बी करचो ना हांव कडक सांगता हांगा की म्युनिसिपालिटीन तांकां हांगा बसूंक दिवचे ना जाल्यार आमी हाच्या फुडें कितें करतले ताका जबाबदार म्युनिसिपालिटी आसतली कारण अशा प्रकारे तुम्ही तांकां काडू नाका तुमकां जर हांगा त्रास जाता अशें दिसता दुसरे कडेन तांकां हांगा मार्केटान जागो दिया कित्याक हांगा भिकेन म्हणला तें खरें की हांगा हांव सुद्दां स्वता ही भाजी घेवपाक येता हांगा म्हापशा मार्केटान नाजाल्यार इतरत्र आमी वचत जाल्यार सगळे ते वयल्यान खंयचे भाजी येता आनी तांचेर आमकां तर विश्वास नासता कारण आज हे खंयचे ते फूड एंड ड्रग्स डिपार्टमेंट जे आसा तांणी ज्यो म्हापशान रेडी मारल्या ताजेर कळटा की कसल्या कसल्या तरेचे ते फ्रुट्स आनी भाजयो घेवन बसता पूण हांचेर आमकां विश्वास आसा गोंयकार म्हणून गोंयकारपण म्हणजे कितें ती फटयनात म्हणून गोंयकारपण सो तांचेर विश्वास आशिल्ल्या कारणान लोक तांचे कडल्यान येवन ह्यो भाजयो घेता ना जाल्यार हांगा भाजयो घेवपाचे लोक बंद जातले आनी म्हापशा मार्केटान सुद्दां येवपाचे लोक बंद जातले सरकार सांगता सबका साथ सबका विकास सो तेंची आतां साथ दिवपाक कोण आसा ते दीस FDAन सील केल्लो गुदाव एका मनशान छाती ठोकून फोडलो आणि भितरलो माल विकलो आणि तो छाती ठोकून सांगता तुमकां बरें आसा की आपूण विकलो म्हणून आतां ती तशी सांगपी ना ती सादी तांचे असोसिएशन ना सो तेंकांय सतोवपाचें नवें एक स्टार्ट केला आमची रिक्वेस्ट आहा की जर तांकां गाळ घातल्या कोणी तांकां शिवीगाळ केला जाल्यार चेअरपर्सन येवन तांकां आदी सॉरी म्हणपा जाय बिकॉज शी इज रिस्पॉन्सिबल एज द हेड ऑफ द कावन्सील सो म्हजी तितली एक डिमांड आसा की ती एक बायल मनीस तिकाय खबर आसा ती टॉलरेट करची ना हे पळया तेंचो एक दिसाक कितें धंदो करता आसतली बाबडी बायलां वतान हांगा बसता खंयच्यान माल हाडटा तेंचो माल तो खपोवन जाल्यार पिड्ड्यार जाता सो असले जे समाजान सादे लोक आसा न्हू तेंकां सतोवचे न्हू हो व्हिडिओ पळोवन तुम्ही जर मुद्दाम म्हापशेचो MLAचो प्रतिक्रिया घेत ताजे 2 आसतल्यो एक तर म्हणटलो आपल्याक खबर ना हे प्रत्येक इश्यूचेर ताजे कॉमेंट वाचता आपल्याक खबर ना आणि दुसरो कॉमेंट आसतलो फाटलो जो इश्यू जालो
हे हातून भितर राजकारण आसा. हातून अजिबात राजकारण ना. सोंप्या भाशेन सांगता कित्याक ह्यो सगळ्यो माता भगिनी आसा पळय तांकां मेळ्ळो पयलीं हांव. म्हापशेचे वोटर म्हणल्यार कोण ना, ही गोंयकार सगळीं. कोण मेणकुरे येता, कोण हळडोणच्यान येता, कोण पेडणेच्यान येता, सांगोळडाच्यान येता. हांगा आवाज जो आसा काल तो अत्याचार तांचे जाले, बुरशे उलोवप जालें पळय, त्या खातीर आमी एकठांय जाल्या. ही सगळी गोंयकार माता भगिनी आमच्यो. तेन्ना हे ते काल जाला मार्केटान लावन उठप, हे कोणा बापायचो फात न्ही आमचो मार्केट जोशुआ जगय कावन्सिलरांचो. ताणें एक्सप्लेनेशन दिवपाक जाय, माफी मागपाक जाय हांची. तशेंच ताणें मुद्दो एक काडलो, तांचे कडल्यान सोपो घेता 50 रुपया. पावती दिवपाक जाय सोपो घेतकच, तांकां कोणेच पावती दिवना. सो सोप्याचो पयसो जो आसा पळय ते सरदाराच्या बोल्सान वता हो म्हजो पयलो प्रश्न आसा. फुडाकार घेवन बेगींतल्या बेगीन तांकां व्यवस्थीत सारकी बसपाची सोय करपाक जाय. सारकी ते फील्ड पडिला, घाण आसा थंय, कचरो कोण उचलना, त्या घाणीन ती बसता. तेन्ना मुख्यमंत्र्यान सुद्दां भितर इंटरव्यून करपाक जाय, दामू नायकान करपाक जाय. कित्याक काय म्हणल्यार काल व्हडली भाशणां करता तो, अंत्योदय उलयता, स्वयंपूर्ण उलयता. ही बायलां जी सगळीं आसा पळय ती खरी म्हणल्यार स्वयंपूर्ण. हांगा ती भाजी घेवन बसता पळय सगळी गांवठी भाजी, मुळे आसा, वाल आसा, काकडी आसा, ही खरी स्वयंपूर्ण. आनी तांचेर तुमी फक्त भाशणां करता पळय तांच्या खुस्तार स्वयंपूर्ण अंत्योदय, ते तुमकां शोभा दिना. त्या बाजारकारांकूय सांगता, हे जे बारीक बारीक आमचे लोकल आसा पळय त्या खातीर लोक तरी बाजारांनी येतात हे घेवपाक, आनी तुमकांय थोडे गिरायक जाता. म्हणजे भाजी घेतली, भाजी आमच्या लोकलाची भाजी घेतली, त्याच्या उपरांत आमचे हे सामान ग्रोसरी आनी कितें फुडें फुडें जर तुमी असल्या लोकांनी धाडशात जाल्यार तुमच्या दुकानार सुद्दां कोणी येवचो ना. कळ्ळें? फकाटा पण मागीर तुमी झगडीत रावा. ते कसले ती एक बाजार बंद पडटलो, आमकां लुकसाण जातले, हे जातले, ते जातले, हे रिजन सांगून तुमी चीफ मिनिस्टरा कडल्यान आयकून येयल्या पळय ती फोकी गजाल. 4 मान्य केल्या म्हणटा हांव चॅलेंज करता, एक सजा तुमची जर हे केल्या. कित्याक आमचो आतां फुडें शशांक सांगतलो तुमकां की तेंच्यांनी हे रेजोल्युशन केन्ना घेतलेले आनी केन्ना करपाक लायिल्ले. जे आमी आयज आमचे जे 27 हांगा वेंडर जे भायरसून येता आनी आमचे लोकल भाजी विकतात ते बाकीचे ऑलरेडी त्या टॉपिकाचेर उलयला. पण हांव तांकां आश्वासन दिता की तो सतीश पण आसा पळय तो फोटो आतां शेअर केला, ताका फाल्यां एक्शन तेजे अगेन्स्ट हांव चीफ ऑफिसरा कडेन उलोवन घेता. सो तो परत तुमकां त्रास करचो ना तितली गॅरंटी घेता. पुलीस कंप्लेन दितले पण तेंचो प्रोसिजर वेगळो. पण म्युन्सिपालिटीच्या खंयच्याच स्टाफान लास्ट मिटिंगेकूय हेजेर डिस्कशन जाल्लें. एक जे नवीन स्टाफचे एक नवीन चेडू जेका अपॉयंट केला तेणे आमच्या वोटराक जो थंय पयशे भरूंक येयल्लो तेका इडियट म्हटलो. आतां असले जर स्टाफ म्युन्सिपालिटीन आसतले जाल्यार मागीर लोकांनी येवपाचें काय ना थंय. जोशुआ तू आयज म्हापसा मार्केटान जे बसयलेले मायग्रंट बसयलेले आसा मरे त्यांच्या गुस्तार जर उठता न्हू तू सांग हेंकां हात लावन दाखय. तू ते आमकां काल आयज तेणी उठयले न्हू तेन्ना कितें तरी उलयलो, कितें तरी नकारले शब्द उलय म्हणून आमी कंप्लेन करपाक येयले. तेन्ना तेणी आनी ह्या फुडें तशें उलोवपाचें ना आनी एक्शन जावंक जाय कितें तरी तेजेर कितें तरी पुलिसांनी कारवाई करूंक जाय. कितें सांगूंक सोदता हेजेर आतां? सांगूंक सोदता कितें आमी आपली पोटाक लागून ती भाजी घेवन बसता म्हणटा हे येता आनी एकदम उकल म्हणल्यार काय जायना न्हू, ताका टायम लागता. भरूं नाका ती एकदां मांडयिल्ली आसली ती भरची पडटा म्हणून ना भरूं नाका जाल्यार आमी भरून व्हरता. बसो नाका जाल्यार भायर मारता काडून. भायर मारता म्हणटा? हय भायर मारता म्हणटा. ना जाल्यार आनी कितें करचें आमी? भाजी खंय इकची घरा घेवन चला नाल्यार चला तुमी घरा घेवन म्हणटा. सो हेका लागून आयज कंप्लेन आतां करपाक येयल्या पुलीस स्टेशनाचेर? हय आमी लांग दिना न्हू येवपाक. सो आतां पुलिसांनी कितें सांगलां तुमकां? तुमी सांगलां आतां घेता हें म्हणून एक्शन घेता म्हटल्या. एक्शन घेता म्हणून. ओके तुमची मागणी आतां कितें आहा तेजेर? कितें कारवाय जावंक जाय? कारवाय जावंक जाय कितें आमकां बसता तशी बसोंक दिवंक जाय. आमी कितें घरचें भाजी पालो हाडटा तें आमकां बसोन थंय विकूंक गावंक जाय आनी आमकां हेजे फुडें त्रास जावंक जायना. आमी घेवन येवंक ना तांकां, आमी तेंच्या वांगडा येयल्या. कित्याक ती जाणटी बाबडी तांकां पुलीस स्टेशन केन्ना कोर्ट घरा पावोकूय नासतली. कळ्ळें? सो तेंच्यांनी म्हटलें आमकां कंप्लेन दिवपाक जाय म्हणून. कळ्ळें? कित्याक आमकां कितें वायट शब्द उलयले तेंच्यांनी आनी एक भायल्यान आनी आवय भयण्यो आमच्या आहात आनी ते एक स्टाफ त्या स्टाफान एक भुरग्यान तेंचें नांव घेतलां आनी तेंच्यांनी कंप्लेन दिल्या. आतां पुलीस कितें एक्शन घेता तें पळोवया आमी. आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1.5 वरां जालीं हांगा आहात. आपलो धंदो थंय तेंच्यांनी बंद केला
तांकां थंयचे काडलेले आसा. पण एक बरें दिसता की आयज कायद्या खातीर आनी न्याया खातीर बायलां आयज झगडटात कळ्ळें. हो सरकार हांकां न्याय दितलो हे बारीकशी गजाल एक्चुली ती, पण ती मोठी गजाल. कारण एक बायल मनशांचो तेंच्यांनी इन्सल्ट केल्लो आसा आनी जे अपशब्द उलयला कळ्ळें. हे BJP आपूण म्हणटा पळय आमच्या देशा खातीर आमी बायलां खातीर आहा, आमी आपल्या भयणी खातीर आसा, आमच्या हेच्या खातीर आहा, ती सत्य फुकी गजाली. मेन ह्या म्युन्सिपाल्टीन जर अशें घडटा जाल्यार म्हाका तुमी चिंता की देश आमच्या राज्यान आनी देशान कितें घडटलें. आज म्युन्सिपल मार्केटान वेंडर्स ज्यो बायलो लोकल आमच्यो गोंयच्यो जी भाजी विक्रेते आसा तांकां आज एक म्हापशान अत्यंत लांछनास्पद असो प्रकार घडलो. तो म्हणल्यार म्हापशा म्युन्सिपाल्टीच्या एका स्टाफान तांकां ते अपशब्द वापरले, गाळी मारल्यो. म्हणून ती म्हणूंक लागली की आमी तांकां सांगलें की तुमी कंप्लेंट करूंक जाय ह्या बाबतीन. आनी ती फुडें सरली आनी तांणी धाडस दाखयलें कित्याक ती मातशी बाबडी भिता ती केन्ना पुलिसेन येवंक ना म्हणून आमकांय ती यो म्हणूंक लागली बरोबर. आमी आयिल्ले सो पुलिसेन आतां जाली आमकां 1.5 वरां बसली. तांणी तांची कागाळ आयकली पुलिसांनी आनी ती सगळी बरोवन घेतली आनी तांची सगळ्यांची सायन्यो घेतिल्ल्यो आहा. आनी तो जो मनीस कोण आसा तो आयडेंटिफाय जाल्लो आसा कारण एके कडेन तिजो फोटो काडिल्लो ताजो एका बायले कडेन आसा. सो तो फोटोय आमी पुलिसांक सबमीट केला आनी ताजेर कारवाई करची आमी मागणी पुलिसेन केल्ली आसा. आतां फुडली जी आसा ती पुलिसांनी करपाची. कित्याक आमी गोंयान म्हणटा लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्ले आसा अशें प्रत्येक फावट म्हणटा. सो होय एक टायम आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ताज्या होम डिपार्टमेंटान दाखोवन दिवपाची गरज आसा की लॉ एंड ऑर्डर थोडे तरी शिल्लक आसा आनी स्पेशली बायलांक जी माता भगिनी आमची गोंयकार आसा तांकां जेन्ना अशी गाळी घालता तेन्ना ताजेर एक्शन ही जावकूच जाय आनी कारवाई जावकूच जाय. कारण स्पेशली बायलेंच्या वुमन एम्पावरमेंट आमी उलयता, बायलांक वयर काडपाचे, बायलांच्या मान सन्माना बद्दल आमी उलयता. जेन्ना ही गोंयची स्वाभिमानी बायलो जेन्ना स्वाभिमानान एक बिजनस करता तेन्ना तांचो मान हो आमी राखूंक जाय. ही एक शिकवण ह्या प्रकारांतल्यान गव्हर्मेंटान प्रत्येकाक जे बायलांचो अपमान करता तांकां दिवपाची गरज आसा.